बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, जो सवांजेला व स्वरीक 11 वळींत आमी वाचतांव. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोंक म्हणून फुडें गेली. मार्ता जेजूक परत्या रितीन आपल्या घरांत स्वागत करचे खातीर फुडें गेली म्हणून देवाचें उतर सांगता. आज मार्ता, मोरी आणि लाजरसाची परब आमी संभ्रमत आसतना आमी जेजू समोर आसा. ह्या बोपय सक्रामेंतांत जशें मार्ता ताका मेळोंक गेली तशें आमी ताका मेळोंक आयल्या. तो आमकां मेळटा, आमची भेट करता. ताचे संगी रावून ताच्या कृपेंत आमी रावूंक, ताका आयकूंक आमी तयार जावया. गावन गीत तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C 5 87 पेज नंबर 87, हिम नंबर C6. तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेना. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. दुखाच्या कोंडात संसार बुडून गेला. दुखाच्या कोंडात संसार बुडून गेला. सुखाच्या राजाक तुज्या भोव आशेला. सुखाच्या राजाक तुज्या भोव आशेला. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. सोम्या तुजे विना आमी कितेंच करूंक शकना. तूं दाखवाल आमी फांडे जावन आसा. तुजे ते एक जावन रावल्या करीत आमी फळ दिवंक शकना. सोम्या हे बसो त्या बोपय सक्रामेंतां तुजे 1000 पण वळखून घेवन हर एक आमचे अस्कत घे, आमचे उणेपण तुका आमी भेटयता. सोम्या तूं आमकां सक्तेन बर बळवंत कर. कृपेन आमकां ठेव म्हूण सोम्या आमी आज मागता. तुजे विन कितें हांव करूंक शकना. तुजे विन कितें हांव करूंक शकना. तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना. तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां. सोम्या, मार्ता, मोरी आणि लाजराच्या कुटुंबाक तुवें भेट केली. तुका ते मोगाचें कुटुंब जावन आसलें, कित्याक त्या कुटुंबांत तुका व्हरतो जागो आसलो. सोम्या, आमच्याय कुटुंबांनी तुका आमी व्हरतो जागो दिता. आमच्या खालसान तुका सदांच आमी व्हरतो जागो दिता. कित्याक तुज्या मोगांत आमी सदांच रावूंक आशेता. सोम्या, तुजें दर्शन आमकां दी. तुज्या पवित्र दर्शनान सोम्या आमचे जिवीत तूं नंदन कर. दर्शन दी
सौम्या वळखा कुतीन तुझ्या दर्शन दी सौम्या वळखा कुतीन तुझ्या शांतीला भय दयेन आत्म्याक मुझ्या शांतीला भय दयेन आत्म्याक मुझ्या तुझो मोग करून सौम्या जेजू हांव आशेता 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 सौम्या जेजू तुझो मोग करूंक आमी आशेत हांव सदांच तुज्या मोगांत आमी रावूंक आशेत हांव तुजे संगी समकोक आमी आशेत हांव तुज्या कृपेंत आमी वाडोवंक आशेत हांव आनी सौम्या ह्या बापूय सक्रामेंतांत आमचे पासत हजर जावन ही आमची काळजाची आशा तूं बागयताय जशें मार्थान मोरयेन लाजरसान तुका व्हरतो स्वागत केलो तांच्या घरांत तशें आमी आज तुका आमच्या घरांत आमच्या काळजांत तुका स्वागत करता हांव तूंच आमचो खरो सडवंदार एक सडवंदार म्हूण आमी वळखून घेता हांव आनी आमचें जिवीत तुका आज आमी नव्यान समर्पण दिता हांव मोगाच्या भवनो भयणीनो पवित्र पुस्तकांत बेतानियाच्या त्या कुटुंबाच्या विशयांत आमकां 3 कडेन वाचूंक मेळटा 2 कडेन जुआंवच्या वंदेलांत आनी 1 कडेन लुकाच्या वंदेलांत लुकाचो वंदेल 10व्या वस्वरांत 8:30 वळीत हांव आमी ते घडीत वाचता जेजू मार्था मोरी लाजराच्या घरा गेल्ल्या वेळार मोरी जेजूच्या पांयां थळा थंयसर बसून जेजूक आयकतली आनी मार्था सरबराय करच्यान पडुल्ली आनी थंयसर ते घडीत आमी जनाव मार्था जेजूक येवन सांगता म्हज्या भयणीक म्हाका इल्लें हेल्प करूंक सांगताय की म्हणून ते दाळा जेजून सांगली ती उतरां आमी जनाव मुगाचे बाबरीनो जुआंवच्या वंदेलांत 11व्या वस्वरांत तशें 12व्या वस्वरांत आमी ह्या कुटुंबा विशयांत वाचता एक संगत थंयसर आमकां कळीत जाता देवाचें उतर आमकां सांगता जुआंवचो वंदेल 11व्या वस्वरांत की जेजूक हें कुटुंब एक मोगाचें कुटुंब जावन आसलें थंयसर 5वी ओळ सांगता 11वा वस्वर जेजूक मार्थाचो आनी तिच्या भयणी मोरयेचो आनी लाजराचो मोग आसलो जेजूक ह्या कुटुंबाचो वरचो मोग आसलो कित्याक थंयसर जेजूक स्वागत सदांच आसलो तवळ तवळ जेजू त्या कुटुंबाची भेट करतलो तांचे सांगाता वेळ करसितालो मोगाच्या भाव भयणीनो एक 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 दृश्य आमच्या दोळा मुखार आमी हाडी येते जेजून ह्या एका कुटुंबाची भेट करचें तें घडीत कितलो एक वरतो संतोष ह्या कुटुंबाक कितलो एक वरतो उल्हास जावन आसा जेजू आमच्या कुटुंबांत आयला जेजू आमचे सांगाता वेळ करसिता मोगाच्या भाव भयणीनो ताच्याक वरतो आनंद ना संतोष ना आनी त्या देखून मोरी थंयसर जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजू कितें सांगूंक आशेता तें ती आयकून आसली पवित्र सभेचो तो सांत आगोस्तीन ह्या गणिता विशयांत अशें बरयता तो म्हणटा मार्था रिसीव्ड जीजस इनटू हर होम मेरी रिसीव्ड जीजस इनटू हर हार्ट मार्थान जेजूक आपल्या घरांत स्वागत केलो स्वीकार केलो पूण मोरयेन जेजूक आपल्या काळजांत स्वीकार केलो हे दोनी मोगाचेर भोव गरजेचें जावन आसा आमच्या घरांत आमी पयले जेजूक स्वागत करीत जाय
आनी तवळ आमच्या काळजांती ताका सदांच दवरतो जागो दिवंक आमकां साध्य जाता. किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 16:8 वळींत आमी वाचता सोम्याक सदांच हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, तो म्हजे संगी आसतना म्हाका कितें सून येना. म्हजें काळीज संतोसता, म्हजें मन उल्हासता, कित्याक तूं म्हाका कितेंच पाताळान सोडचो नाय, तुज्या भक्ताक तूं फोंड पळोवंक दिवचो नाय म्हणून थंयसर किर्तनकार सांगता. मोगाच्या भावनेन सोम्याक आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत, आमच्या काळजांत आमी व्हरतो जागो दिता आसतना थंयसर विशेष संतोश आसा, विशेष आनंद आसा. ती दैवीक कृपा, दैवीक उजवाड आमच्या कुटुंबांत सदांच वाळटा. तर मोगाच्या भावना आज सोम्यान आमकां एक व्हरतो अवकाश दिलेलो आसा. ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार ताका आमच्या कुटुंबांत, आमच्या काळजांत सदांच व्हरतो जागो दिवंक. तर ह्या वेळार सोम्याक आमी सांगया, आमचे काळीज, आमचे मौन ताचे थंय उबारून सोम्याक आमी सांगया, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करता रहे, हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु, मैं तेरे पास आता हूँ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत सांगो ये 20:9 पान सांगो 30:4 पेज नंबर 34 हिम नंबर ये 29. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ सोम्या तुझे सच्चे था यीशु, तेरे पास, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ, यीशुआ, यीशुआ,
येशुवा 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 Yeshua, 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 Yeshua. सम्याक आमच्या कुटुंबात आमच्या घरांत आमच्या काळजांत स्वागत करता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो कितें व्हरतो संतोष आमकां भोगता आमच्या मोतीक शांती समाधान आमी अनुभव करता सांजो संवंदेल आमकां सांगता अवस्वर 11:20 वळींत मार्थान जेजूकू आपल्या घरांत स्वागत केल्ल्या उपरांत थंयसर घडलेले एक घडीत थंयसर विवरचून सांगला जेजून मार्थाक विचारले एक सवाल हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मरासो ना हें तूं सतमानताय गी लाजरसाच्या त्या फोंडा कडेन रावून जेजू विचारले हे सवाल आनी त्या वेळार मार्था जेजूक सांगता वय सोम्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हणून हांव सतमानता सभारपुटी मोगाच्या भाव भयणीनो आमी मार्था आनी मोरे विशयान नियाळ करता आसतना चिंते आसा की मोरयेन तो एक बरो वांटो विंसून काडलो म्हूण जेजून सांगिल्ल्या वरवीं जेजूच्या त्या पांय तळा बसचें मोरयेन तें दृश्य भोव बरें दृश्य भोव सोबीत म्हणून आमी चिंता पूण हांगासर आमकां देवाचें उतर कळीत करता की मार्थान जेजूक ताच्या घरा स्वागत केलो मात्र न्ही जेजू थंय तिचो तो भावार्थ तो गूण भावार्थ अखंड पात्येनी की तो सोडवोनदार खरो जावन आसा म्हणले तो भावार्थ तिणें व्यक्त केलो आनी हे मोगाच्या भाव भयणीनो भोव गरजेचें जावन आसा आमच्या जिवितांत ह्या संदर्भार आमी पळोवंक जाल्यार तिचो एकलोसो भाव लाजरस मरण पावला आनी त्या मरणाक त्या वेळार तो अस्वस्थ आसल्या वेळार जेजू येवंक पावोना वर तें दूख तुज्या काळजांत आसलें वर त्या दुखांत ती आसली आनी आतां तो मरून थोडे दीस जाल्ल्या उपरांत येवन जेजू पावला खंडीसान मोगाच्या भावनी ह्या संदर्भार जेजू तांच्या कुटुंबाचो मोगाचो व्यक्ती म्हणटा आसतना तवळ तवळ भेट करचो व्यक्ती म्हणटा आसतना तिणें कंप्लेन करीत आसता जेजू कित्याक तूं हांगासर येवना कित्याक तें कितेंच ना मोगाचें न्हू ताच्या बदलाक ती कंप्लेन करिना ती तिचो भावार्थ जेजू तें व्यक्त करता आनी त्या भावार्थाचो फळ जावन मोगाच्या भाव भयणीन आमी जाणाव थंयसर जेजू लाजरसाक जिवंत उठयता एक व्हरतें सत मोगाच्या भाव भयणीन आमकां हें देवाचें उतर उगडापें करता की आमच्या जिवितांत आमी आमच्या मागण्याक फळ मेळनातल्या वेळार ह्या विशेष दूख ह्या कसली एक कश्टाची परिस्थिती अनुभव केल्ल्या वेळार आमचो भावार्थ आमी सोम्या तो व्यक्त करची गरज आसा त्या भावार्थांत आमी घट रावची गरज आसा मार्था तावन मोगाचें एक व्हरतें लिसांव आमी शिकता आनी केदाळा आमी तवळ त्या भावार्थांत तिर घट रावता जेजू आमच्या जिवितांत वर्ती अजापा विस्मिता करून दाखयता बघिवन तूं फ्रांसीस डी सेज सांगता The measure of love is to love without measure. The measure of love
is to love without measure. खरेंच म्हाका जेजूचो वर्तो मोग आसा म्हूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्याक दाखोवंक तर तो आमी ताचेर दवरल्या त्या भावार्था मुखांतर. लायक मार्था तो म्हणटा सर्व विथ लव नॉट विथ एंग्जायटी. लायक मार्था सर्व विथ लव त्या मोगांत आमी सेवेक आमचे दिजे शिवाय खंत हुस्को या मोतीन सबार सवाल हाडून आमी सेवा दिवंक जायना, मोग करूंक जायना. तर म्हाका भाव भयणीनो आज मार्थाची मोरयेची आनी लाजरस या बेतानियाच्या कुटुंबाची परब आमी संभ्रमत आसतना ही एक सत आमी वळखून घेवया. हर एका कुटुंबांत कश्ट दूख पिडा अनवरां हर एक तोळ तोळ येतात आनी ह्या कुटुंबांत ती आसलेली. जेजू तांच्या कुटुंबाचो लागशिल्लो आसलो जाल्यारय तांच्या गरजेन तो नातल्या बरी तांकां भोगलें. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो तांच्या कुटुंबांत तांच्या घरांत जेजूक व्हरतो स्वागत करता आसतना जेजून तांकां निराशे करूंक ना. आनी तो जेजू आमकांय कोणाकच खंडीत निराशे करिना. तळपुटी आमच्या मतीन सबार सवाल येवंक पुरो ह्या कठीण दुखाच्या वेळार आमच्या जिवितान खोडू अनुभव जाल्ल्या वेळार सोम्यान म्हाका सांडला म्हणलें चिंताप येवंक पुरो. पूण जर मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याक आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत जागो आसा तो केदींच आमकां निराशे करिना. तर हे सताच वळखून घेवन आमचे कुटुंबाच्या संध्यांक आमच्या कुटुंबाचें जिवीत कितें आसा तें सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आनी सोम्याक उलो मारून सांगया सोम्या तुजो हांव सदांच मोग करूंक आशेता. तुज्या पांयां तळाव रावता सोम्या. तुज्या वाटेन हांव चलोवंक आशेता सोम्या. तुजे संगी सदांच गावूंक हांव आशेता. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घरांत म्हज्या काळजांत तुका वर्तो जागो दिवन हांव जिवच्याक सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी म्हणून ह्या वेळी सोम्या लागीं आमी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 14 5 20 आनी 7 पेज नंबर 27 ये 14. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना. तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना. सोम्याक आमी सांगया सोम्या तुका हांव खालतो रावता. म्हज्या जिविताच्या हर एका संदर्भात तुका हांव खालतो रावता. कितें सोम्या म्हाका तुजे तान पयस वचोंक दिनाका. तुज्या मोगाच्या वेंगेर सोम्या तूं म्हाका हारोवन धरताय. केदींच तूं म्हाका निराशे करिनाय. हर एक म्हज्या मागण्याक तूं फळ दिताय म्हणल्यार त्या बरोबर शांत सोम्या हांवें तुजे संगी रावूंक तुजी कृपा म्हाका दी. तुका हांव खालतो रावता, तुका हांव खालतो रावता जेजू, तुका हांव खालतो रावता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना. तुज्या पांयां तळार रावतलो,
तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना समया तुवें म्हाका ह्या संवसारांत एक मिसांव दिलेलें आसा ते मिसांव हांवें प्रमाणीक करूंक सोम्या म्हाका तुजो आदार जाय जशें मार्तान तूं तुज्या घरा आयिल्ल्या वेळार वर्त्या रितीन सेवा केली और तो मोग दिसो तिणें दाखयलो त्याच रितीन सोम्या म्हाका तुवें दिल्लें तें मेसांव सेवेच्या खऱ्या स्पिरितान खऱ्या मोगान सोम्या हांवें तें करच्याक म्हाका तूं बळवंत कर तुजी हांव सेवा करता जेजू तुजी हांव सेवा करता तुजी हांव सेवा करता तुजी हांव सेवा करता जेजू तुजी हांव सेवा करता आतानी सदा तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुझ्या पाया तळार रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना आमची सवतेसावा आमचे गरजो कितें आसा त्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया आमच्या मध्ये जल्मा दिवस चरण करच्या सर भावपणी पसोत आज प्रत्येक जण आमी अर्घां दिता तांचे पसोत आज आमी मागता आज जल्मा दिवस चरण करता ब्रह्मावर्तावनू वेनिशिया डिसिल्वा तशेंच वेनिशिया अर्घां दिता आज प्रत्येक जावन ताच्या जिवितान देवान उतल्या सर आशिर्वादा पसोत सारियल एबेन रॉड्रिगस जल्मा दिवस संभ्रमता तशेंच आमच्या कुटुंबांत जी कोण आज जल्मा दिवस संभ्रमता तांचो मुडास करया तांचे पसोत सोम्याक अर्घां दिवन प्रत्येक जावन तांचे पसोत आज आमी मागया हांगासर आमकां सभाजने अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा तांच्या कुटुंबांत देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पसोत पेसावां दिल्ल्या पसोत धन्य देवाक अर्घां दितात मुडगेरे तावन सिप्रियन आनी हिल्डा लोबो कारकोळ तावन एवलीन पिंटो तशेंच अर्घां पटयता बेंगलोर तावन वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब राजीत फेर्नांडीसाच्या जल्माच्या संदर्भार तशेंच अर्घां पटयतात भगिवंत आंतोनीक म्हणल्या उपकारा पसोत ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा सर बेसांव पसोत अर्घां दिता जोवन फेर्नांडीस देवाची काकूल दाबल्या पसोत अर्घां दिता विटा लुशियस पायस कुटुंबांतल्या आशिर्वादा पसोत अर्घां दिता जेन अरविंद तशेंच भगिवंत सांत आंतोनीच्या मजतीन म्हणल्या उपकारा पसोत अर्घां दिता तेरेजा डिसोजा तशेंच जेविटा रॉड्रिगस कंपाला तावन अर्घां पटयता लॉरेन्स पिंटो हाच्या जिवितान देवान उतरला सर आशिर्वादा पसोत तांचे सगळे मेळून आमी सोम्याक अर्घां दिवया आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वैयक्तीक जिवितान सोम्यान केला सर बरेपणा पसोत अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू सभाजन आमकां विविध तेसां पसोत मागूंक सांगलां प्रत्येक जावन आस्पद नाशिल्ल्या पिडेसा पसोत आमी मागया जिवितांत निराश जावन कंगाल जाल्ल्या पसोत आमी मागया भुरग्यांची परीक्षा बरोवच्या संदर्भार भुरग्यांनी बऱ्या तरां शिकाप करचे पसोत युवा जनांनी तांचो फुडार बरो विसच्या पसोत ते पसोत आमी मागया आज आमकां मागूंक सांगलेलें आसा हांगासर आयरीन पिंटो तेजे पसोत मागूंक सांगला मारियेट स्टीफन किमोथेरपी जावची आसा तेजे पसोत प्रत्येक जण मागूंक सांगला ते बऱ्या भलायके पसोत मागूंक सांगला हर्सुला बान्स हाचे पसोत सस्तान तशेंच बऱ्या भलायके पसोत आनी डिलिव्हरी बऱ्या जावच्या पसोत मागता
नॅन्सी पिरेरा ICU अशा रॉबर्ट मस्करना पासत मागणी साता कुटुंबाचे सांदे नवी मुंबई तावनू मागोवंक सांगलेले आसा कुटुंबात शांती समाधाना पासत टोनी डिसोजा तशेंच USA तावन मायल्स डमजेट ताच्या देशा पासत मागोवंक सांगता तशेंच कंपाला तावन जेविटा रॉड्रिगस बरा भलायके पासत ताणें मागणी सारला ते सगळे आमकां कोणें मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो उडास करया तांकां सगळे इस्तां सोम्या समोर आमी दवरया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाचे उडास काडून ससनस विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक सण आमी मागता देवादीन जॉन फ्रांसीस डिसोजा वलेन्शिया 70 आणि 5 वर्साच्या ताच्या जल्म दिसाच्या उडासाक देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबाच्या सन्यासो उडास करून आज मागणी जाता मॅक्सिन कुटिनो आनी कुटुंब मुडीपोतावन तशेंच पुलगत आत्म्या उडासा कडून मागणी जाता सेप्रियन आनी हिल्डा लोबो आनी सिल्विया डिकॉसाक वैट मागणी जाता आज मागो सांगले आसा देवादीन लेट ग्रेगरी लॉरेन्स मोनिस मडांतारचे पासत मागता आमी देवादीन कार्लोस आनी संतान फेर्नांडीस देवादीन जेरोम पिंटो उपुरू देवादीन आल्बर्ट डिसोजा उपुरू देवादीन विलियम मेनेझिस देवादीन वालेरियन नाझरेथ बायंदूर देवादीन जोकिम रेबेल्लो सर्गत जेवणात्म्या पासत मागोवंक सांगला मुल्की तावन जॉन जे डिसोजा मागता आमी देवादीन AJ फेर्नांडीस देवादीन वालेरियन रॉड्रिगस देवादीन एलिझाबेथ कार्डोजा 16व्या वर्साचो उडास केमतूर तावन ह्या सवय आमच्या कुटुंबाच्या सर अंतरल्या सद्यांक सोम्या सोबत दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचेर फंकून दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सुमेचे बेसांव आतां आमी स्वीकार करया नंबर A29 सर्व यामी सांगाता मेळ्या धन्या देवा करगा दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया येया तुम्ही सोमेस्तानो स्तुती करया रसनाराची येया तुम्ही सोमेस्तानो होगळी गावया आमी धन्या देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भोंवता भोंवता जेजू बेथानियाक पावता आपल्या घरांत मार्था ताका स्वागत दिता मोगाच्या भावन भयणीनो आज पवित्र सभा बेथानियाचे ते घेवन कुटुंब मार्था मोरी आनी लाजरस हांचे परब संभ्रमता ते स्मरण करता पप्पा बेनेडिक्ट 16वो ह्या फेस्ताच्या दिसा ताणें सांगलेली उतरां मार्था विशयांत मार्था इज अ ब्युटिफूल इमेज ऑफ द चर्च बिजी अबाउट मेनी थिंग्स बट ऑलवेज क्लोज टू द लॉर्ड सभार संगती विशयांत ताका खंत हुस्को आसलो म्हणून जेजून सांगलेली उतरां पयत पुस्तकांत आमकां मार्था विशयांत वाचूंक मेळटात पूण जेजूच्या लागीं तें सदांच आसलेलें
आमकां सबार असो खंतूच आमच्या जिवितांत खंडीत आसा, पूण आमी मार्ता जावन शिकाजे जेजू सरशी, जेजू संगी, जेजू लागीं सदांच आमी रावूंक. तर मोगाच्या बाबडे नोतीस करपा आजच्या दिसा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. पदकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगयो सदांच संवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सरपदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सरपदवेदारा ससनाच्या देवा, तुझ्या पुताक आपल्या घरान स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भगवंत मार्ताक तुवें फावो केलें. तेची देख घेवन आमी तशें सेरा मनशा सवें जेजूक देखून सुरसुरायेन तांची सेवा करूंक आनी अशें सर्गा तुज्या महिमेन स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमीन. सांजुजोच्या पयल्या पत्रांतलें वचप. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी एकामेकाचो मोग करया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्या देवाची वळख सुद्दां ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोग. आमकां जिवीत लपचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दंड देवान आपलो मोग आमचे थंय उड्डप केलो. मोग हांतो आटापण आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पदक्यांचें पारीपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्यान. मोगाचे न्हू, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताजो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हाजे वरवीं आमी ताजे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्याच पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका आमीच देखलां. आमी प्रगट करता ह्या सुविशेन. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताजे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर असलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताजेर आमी विस्वास दवरला. देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताज्या थंय जियेता. देवाचें उतार हें. देवाचे ओळखकार. श्लोक. सर्वेस्वराक हांव सदांत दिन वचतलो. सर्वेस्पराक हांव सदां काळ दिन वाचतलो. सर्वेस्वराक हांव सदांत दिन वचतलो.
ताजी वाकाणी सुती कळनासतना म्हज्या होंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या दाक्षांक संतोश जावन श्लोक. सर्वेस्परा सदांच हांव दिसतलो. म्हजें सवें मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकळ तांचें नांव अर्सिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेलो. ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून सर म्हज्या कश्टांवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताजेर दोळे लावन रावतले संतोश बरी जातात. तांचे मुखामळां लजेन कधीच भावनात. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवर आकांतांतलो ताका निवारलो. श्लोक. सर्वेस्पराक सदांच हांव दिन वाचतलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. हांव दाखवाल तुमी ताजे फांटे म्हणटा सोमी. जो कोण म्हजे सवे रावता आनी ताजे सवे हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. सर्वेस्परा जय जय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लुका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. जेजू आनी ताचे शिष्य पॉयंट कर वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्था नांवाची एके स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आनी ही सम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकवणूक आयकताली. पूण मार्था जायती सरबराय खर्चार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सम्या, म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला. हाचे विशांत तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका चिख्खें म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्था, मार्था, तूं सोबार संगती विशांत खंत हुस्को करन आसाय. पूण गरजेचें एक मात्र. मरियेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडन व्हरचें नात. सम्या जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, बेतानियाच्या कुटुंबाची म्हणजे मार्था, मोरी आणि लाझरस या कुटुंबाची परब आज आमी संभ्रमत आसतना आमच्या कुटुंबा जिविताक ह्या कुटुंबांत हावन आमकां सबार लिसांवां शिकोवंक आसात. ती लिसांवां आमी शिका जाय तर आज 3 सवालां आमकां आमी विचारचें भोव गरजेचें जावन आसा. ही 3 सवालां कितें जावन आसात? पयल्यान पयलें, हांव म्हज्या जिवितांत म्हज्या सर्व कामां मदें, राटावळी मदें जेजू थंय म्हजें मन केंद्रीत करून दवरतांगी. Am I attentive to Jesus amidst my daily tasks? मस्त संगती आमच्या जिवितांत करूंक आसात, पूण ते हांव करता आसतना जेजू म्हाका ते कशें करी जाय म्हूण सांगता हें सवालिसान म्हज्या जिवितांत हांव मेटां काडटांगी. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो सवाल जावन आसा, हांवें म्हाका विचारूंक जाय म्हज्या जिविताच्या कश्टांत दुखांत सम्या थंय म्हजो भावार्थ थीर दवरूंक हांव प्रयत्न करतांगी. डू आय कन्फेस माय फेथ इवन वेन आय फील अबॅन्डन्ड ऑर सॉरोफूल? सम्या थंय आपलो भावार्थ थीर दवरलो मार्थान. जेजू तांच्या कुटुंबांत येवन येतलो जाल्यार लाझरसच्या मरणा वेळार हांव सम्या थंय म्हजो भावार्थ घट थीर दवरतांगी. तिसरें सवाल मोगाच्या भाव भयणीनो आमी विचारूंक जाय आसलें,
म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत सोम्याक तो व्हरतो पयलो जागो आसा गी. Is my home a place where Christ is welcomed and others encounter the gospel? जर ह्या 3 सवालाक आमी प्रामाणीकपणी जाप सोदता मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें कुटुंब खंडीत जावन सोम्याक एक भोव मोगाचें कुटुंब जातलें. सोम्याक थंयसर व्हरतो जागो आसतलो आनी सोम्या संगी आमची कुटुंबां आमी बांदून हाडूंक शकतले. हांव भोव कृपेचे आशिर्वादान भरलेली आमची कुटुंबां जावन आसतली. ह्या पासत आज आमी प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार मागया. गीत नंबर C7 C7. Opsita Bapa Hovundo Govasa Opsita Bapa Hivaina Chika Ami Tuka Kan Getu Sergi Charaya Amchi Hikani Betita Vastuka Mogachi. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबें आमच्या तेसाबांनी आमच्या गरजा सोबें आमच्या दिनयेच्या समर्पणा सोबें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पय सेवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. बापा बगेवन तूं मार्ता मोरी आनी लाजरसचो उडास करून तुज्या महिमेच्या मनाक वो वखणनेचो यज्ञ आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तांची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली तशें ह्या बलिदाना बराबर आमच्या जिणेची सेवा तुका मानू. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक पाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शगुनाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सद्वनेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergatuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या सारके वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मरण पावल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगेवंत जुजे संगता, तुज्या भगेवंत धर्मभुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत मार्ता, मोरिया आनी लाजर, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांड मेडसन एर्सविडी मार्तेरा संगता ससनाता सुकांती आमकां वांटो दी. तांच्या संगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. एका काळजान एका मनान सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतली, कंत बेजारांतली, पिडेशिडेंतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सौर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेले आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे नैस सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसच्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ, जो जेथाय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग सो गुट जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत आमी शकवेता आमचे ते जरती आनी कास्तारीन जावं
पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मोतीक भलायकेन वकासा. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त मार्ता मोरी आनी लाजराच्या कुटुंबांत सदांच भेट करून तांचे संगी रावलेलो आमच्या कुटुंबांत रावून आमकां सांबाळ चलोवन व्हरचो. येशू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेंत एकवटां रावचे आमी सहभागी. सम्या तुमचे ते येवचे म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D34 D34. काळीज मुझे राखून आसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रेगान हांव लालेवन आसा तनया तुका सेवच्या. जिवी दिवच्या जीवदातारा जिवीत म्हाका लाव संसाराच्या सडवंदारा सर्गाक म्हाका पाव. मार्तान जेजूक म्हळें संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा ह्या यज्ञान तुवें आमकां दिलां त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज अतीर चंचल वस्तू तावन मेकळें करून ते गरजेच्या एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बोळ दी. आनी भगिवंत मार्ता मोरी आनी लाजराची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जन एकल्याच्या पोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करून ससनाक तुजे महिमेन बागी जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत गीत नंबर E14 E14. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावडता. आयलाय आतां मोजेत हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीत तूं जिवनपण तुजे थंय सोम्या हांव संपू. तूं म्हजें सर्वस्तू म्हजें सर कर म्हजें काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावडता. आयलाय आतां म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवें हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन नेर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.